कीर्तन 55 साम्स 55 दुस्माना आणि घातके इष्टाविशी शीण. देवा, म्हजे मागणे आयक. हांव विनंती करतना लिपून रावं नाका. म्हाका चीत दी, म्हाका जाप दी. म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना. हांव कलकलतां कित्याक म्हजे दुस्मान गरज मारतात. नश्टे मनीस बोबाट मारतात. म्हजेर ते कश्ट हाडटात. रागान ते म्हाका दग दितात. म्हजें काळीज म्हजे भितर कळवळटा. मरणाची भिरांत म्हजेर पडल्या. बें आनी थरथरे म्हजेर आयल्यात. म्हजें आंग सिरसिरता. हांवें म्हणलें, पारवे बरी म्हाका पाकाटे आसले जाल्यार हांव उबून वचून विशव घेतो. पयस पयस हांव पळोवन वेतो आनी अरण्यान म्हजे बिडार करतो. भिरांकूळ वाऱ्या वादळांचो चुकून घेवन वेगी हांव एक आसरो सोदून काडतो. तांकां गोंदळान घाल सोरेस्परा. तांचे उलोवणें दोशी कर. कित्याक शहरांत हांव जुलूम आनी झगडी देखतां. शाराच्या पागाराचेर ते दीस रात भोंवडो काडटात. वायट आनी खोटेपण तांतू भरला. देसवाड तांचे भितर राज करता. जुलूम आनी घात तांचे चौक सोडून वचनात. दुस्मानान जर म्हाका अपमान केल्लो, हांव तो सोंसून व्हरतो. म्हजे विरोधी जर म्हजेर उपराटलो, हांव तांचे मुखलो लिपतो. पूण तूं म्हज्याच वर्गाचो. तूं म्हजो सांगाती आनी काळजोचो इश्ट. एकामेका मधुर संवाद करून जमे सवे देवाच्या मंदिरांत आमी चलतले हांव. आनी तुवेंच हें सगळें म्हाका केलाय मू. मरण तांचेर येवं, जिवेच ते पाताळाक दिवं. कित्याक तांच्या घरांनी तशेंच काळजांनी भरला खोटेपण. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सरेस्पर म्हाका निवारतलो. सांजेर सकाळीं दनपारां हांव रुदान करतां आनी सुस्कारतां आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. म्हजे विरोध झुजतल्यांच्या हातांतलो तो म्हाका सोडून शांती दितलो. कित्याक म्हजे दुस्मान जायते आसात. ससनात हांव राजवट चलयता तो देव म्हजे मागणे आयकतलो आनी तांकां खालते करतलो. कित्याक तांचे काळीज बदलना आनी देवाचे भें तांकां ना. आपल्या इश्टाचेर ते हात उबारतात आनी दिल्ले उतार मोडतात. तांचे उलोवणें लोणया प्रास मोव, पूण तांच्या काळजांत आसा दुस्मानकाय. तांची उतरां त्याला प्रास तेलती, पूण खरेंच दारीच्यो तालवारी. तुजे वजे सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. तूं देवा तांकां फोंडांत शेवटितलोय. जुलमी आनी घातके मनीस अर्दे आवक लेगून संपोवंक पावचे नात. पूण हांव म्हजो विस्वास तुजेर दवरतां.